मडगांवां एका हॉटेलाच्या दुसऱ्या माळ्यार आशिल्ल्या उत्तर कर्नाटकाच्या एका मनशाचो ताच्या इश्टा वांगडा जाल्ल्या वादावादीत बाल्कनींतल्यान पडून मरण आयिल्लें। मजगतीं ताच्या इश्टान घडणूक थळार सावन पळ काडिल्लो। आपल्या गांवाक वचपाक ट्रेनीन बशिल्ल्या त्या इश्टाक लेगीत ट्रेनीनूच मरण आयिल्ल्याचें उक्ताडार आयलां। ह्या प्रकरणात मडगांव पुलीस फुडलो तपास करतात। पळयात रमेश नायक रावताचो रिपोर्ट। पण दोग जाण फ्रेंड जे आसा हे भटकन उत्तर कर्नाटकाचे जे फ्रेंड आसात हे हॉटेलाक रावपाक म्हूण आयले आनी हे रावता दोगांच्या मदीं एक वाद जालो। जो एकटो आसलो बशीर गुड्डू साहेब म्हणून अहमद हो आनी दुसरो एच रफीक म्हणतो, हे दोगांय भटकलचे आनी हे गोंयांत मौज मस्त्या करपाक म्हणून ते हांगा पावले। पावतरे ह्या हॉटेलार रावतर एक रातचे तेंची दोगांयचो वाद जालो आनी हे दोगांय झगडी जातना फाटल्यान जी बाल्कनी आसा ह्या बाल्कनीक तेंचो वाद जालो आनी हे दोगांय फाटल्यान पडले। पडटरीक तितूंतलो जो बशीर गुडू म्हूण तो साहब आसा हो ऑन द स्पॉट एक्सपायर्ड जालो आनी एच रफीक म्हूण तो तेणी कितें केलें, हो मेलसो पळयनाका स्ट्रेट हांगच्यान काडलो आनी रेल्वे स्टेशनार गेलो आनीक सकाळची 8:30 सुमार जी ट्रेन मंगलोर एक्सप्रेस जी मंगलोर वता ह्या ट्रेनीचेर तो बसलो आनीक स्ट्रेट कर्नाटका गेलो। आनी थंय वतरेक जेन्ना पुलिसेक हे खबर कळ्ळी त्या टायमार मडगांवचो PI जो आसा सिद्धेश सामंत हो सूरज सामंत जो आसा हो आपल्या स्टाफाक घेवन हांगा हजर जालो आनी तेणी पंचनाम केलो। त्या टायमार कळ्ळें की एच रफीक म्हूण तो फरार जाले कडेन आसा आनीक त्या टायमार PIयान एक टीम काडली आनी ती टीम केरला हांगा धाडली। पूण दुर्दैव म्हण तशें ज्या टायमार ते एक्युजाच्या घरा कडेन गेले त्याच टायमार त्या एक्युजाच्या सोयऱ्यांनी सांगले की जो एच रफीक आसा हो ऑलरेडी भटकल पावचे पयलीं मेले कडेन आसा आनी तो सुद्दां ट्रेनी आसा आनी तेजी बॉडी जी आसा ही केरलाक मेळ्ळे कडेन आसा आनी केरलाच्या पुलिसांनी ती बॉडी पंचनाम केले कडेन आसा आनी ती मॉर्गान दवरले कडेन आसा। मडगांव पुलीस कशें करून ह्या केसीचो सोक्षमोक्ष लायता तो कळटले। गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, मनीषा जाधव आनी ओमकार देशप्रभू।